Evaostice, Calamitoin milung was pace, Paular Paulo Marun Vata Deva darshan घेऊन जेरुसालेमच्या Paular Paulo मारून वाटत चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेमच्या सगल्यांक तुमकां आयचो दीस भाग्यवंतान तुमच्या नांवान बरो मागता आनी आख्खो सुमान बरो वचूं आमकां राखूं सांबाळूं ताच्या आदारान म्हूण मागता. ह्या आयच्या मिसांत आमी मागतले शेनीस आनी डॉलरीच हांचे खातीर मागतना काजाराचो उगडास 25 वर्सां करता जेराल्ड आनी इनेज कुतिन्यू तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. तशेंच पियादाद फेर्नांदेश हे खातीर मागतना मागुया मारिया सोजा तशेंच मारिया लुदोविना बार्रेटो हे खातीर. जायत्यांनी देवाक दिनवासला आपली कामां जाल्ल्या खातीर हेर भलायकी मेळ्ळेल्या खातीर तांची दिनवासणेची मागणी बापाक उबारुया. आनी तशेंच हे पिढे खातीर आनी हेर दुसरी पिढाय संस्थेल्यांनी आपणा खातीर मागूंक लायलां तांचे खातीर आनी हेरांनी आपणा खातीर मागूंक लायलां तांचे भाशे खातीर रीत भाशेन मिसाचे भेटेंतल्यान मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवेही आसो. तुमची सवे आसूं. बोगाळ भाव भयणीनो, पयलींच्या दिसा आयतारा दीस दोबाजीक परब जेजू स्वर्गार चडून गेलो ती दोबाजीक परब आमी समारंभल्या एसेन्शन ऑफ आवर लॉर्ड, फिस्ट ऑफ द एसेन्शन ऑफ आवर लॉर्ड. जेजू बापा थावन आयलो एकलोच स्वर्गार थावन ह्या संवसारांत मनीस जावन आयलो आनी ह्या संवसारांत थावन परत बापाशी पयलो गेल्लो. जेजू जिवंत जावन मरणाचेर जैत व्हरून आनी आमकांय आपल्या मिसांवान ताणें भागीदार केल्लीं आसात. आपले मिसांव सोंपोवन वेच्या आदीं बापाक तो आर्गां दिता, महिमा जावं म्हणटा. आमी ह्या संवसारांत आसां जाल्यार एक बापाचेंच मिसांव बापान दिल्लें आमी हांगासर घेवन आसा. वी आर सेंट बाय दी फादर टू बी इंस्ट्रुमेंट्स टू ब्रिंग इटर्नल लायफ टू ऑल. सगल्यांक दैवीक जिवीत दिवंक आमीच आतयारां कशीं जियोंक ह्या संवसारांत बापान आमकां धाडल्यात आनी हें करूंक जेजूच्याच मिसांवांत आमी भागीदार. वी शेअर इन द वेरी मिशन ऑफ क्रायस्ट. अशें तर जेजून आपल्या मिसांवांतल्यान आपल्या वावरांतल्यान बापाक महिमा दिली. आमी तेंच करूंक आनी एका दिसा ह्याच बापाचो जेजू सांगात तांचो आमी भोगूंक पावूं ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट आमकां फायद्याची जावं. आमच्या पातकांचो उगडास करून खालतीकायेन बोगसोणें मागून खालतीकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बेसत बेगीन सुद्दां सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Somia kakutko Krista kakutko
Krista kakutko Sumya kakutko Sumya kakutko. प्रार्थूया. बोवरत्या तेव्हा आमच्या मोहिमेमोद बापा पवित्र आत्मा आमच्या काळजांनी देऊन येऊ आणि आमचे भितर राहू. तुझे मोहिमेचे मंदिर तो आमकां करूं. आमच्या स्वाम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. मिलेत तावन पावलू इफेजाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हळें, आजयेंत हांवें पांय दवरलात तेतून तावन हांव तुमचे मदें कसो जियेलां तें तुमी जाणात. सगळे ल्हानविकायेन आनी जुदेवांच्या आडकां नाडकांक लागून दुखी कोश्टां मदें हांवें सुमयाची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटीं सरलो ना. हांवें तुमकां धर्म परगट केला आनी सोबे माजार तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकोवण दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सुमया जेजूचेर विस्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, कैदी जालोंच म्हूण समजून हांव जेरुजाल्याक वेतां. तुवें म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकळो, पूण म्हाका बंदखण आनी कोश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो सगळ्या शारांनी म्हाका कळयत आसा. पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. देवाच्या देण्याच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचे पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सुमया जेजू कडचें घेतिल्लें मुण्यारपण शाती पावोवंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मदें भोवून राज परगटलां, तर आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवची नात म्हूण हांव बरो जाणो. देखून आयच्या दिसा सोपूत घेवन तुमकां सांगता, तुम्हा सगळ्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय, कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कळीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचें उतर हें. आतांच आमी आयकल्लीं देवाचें उतर, ताका आमचो जापाप जातलो. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानांक गायन करात. म्हणुया, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या नांवांक मानांक गायन करात. देवा, तुज्या उदार भोलेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून करपून गेल्लो तुजो देश तुवें नव्यान सुफळ केलोय. तुवें देवा तुज्या बरेपणान तुज्या गरिबांक तयार केल्ली, तुजे परजेक बिराट गावली. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानांक गायन करात. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो! ताच्याच हातान थारोन आसा मरण आनी जिवीत. सर्वेश्वरा देवाचेच घूट. जबाब, प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानांक गायन करात. उद्गार. सर्वेश्वराक जोयजू. सर्वेश्वराक जोयजू. मोगाची खबर सांग, जेजू काळोखांत उजवाड तूं.
आमकां बापाशी पावोंके सर्वेस पोराव सोयसो सर्वेस पोराव सोयसो सर्वेस पोरा सर्वेस पोरा सर्वेस पोराव सोयसो सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोवे आसो जोमाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणे, बापा वेळ पावलो, पुतान तुका मोहिमा दिवं. तुज्या पुताक मोहिमेवंत कर. तुवें म्हाका दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणाचें जिवीत दिवचे खातीर आख्या मनशा कुळाचेर तुवें ताका अधिकार दिलाय. सासणाचें जिवीत तें ताणी तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयला त्या जेजू क्रिस्ताक ओळखून घेवं. हांवें तुका प्रितुमेचेर मोहिमा दिली. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. आतां बापा, संवसार आसचे आदीं तुज्या सांगाता जी म्हाका मोहिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका भर. संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिल्याय त्या मनशांक हांवें तुजें नांव कोडीत केलें. ते तुजे आसले आनी तुवें तें म्हाका दिलें आनी तांणी तुजें उतर सांबाळलां. जें सगलें तुवें म्हाका दिलां तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें. जी शिकवण तुवें म्हाका दिल्याय ती हांवें तांकां दिल्या आनी तांणी ती मानून घेतल्या. आनी हांव तुजे सून आयलां म्हूण तांणी खरेपणी ओळखून घेतलां आनी तुवेंच म्हाका पाठयलाय म्हूण तांणी सोत मानलां. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत मागिना, पूण तुवें म्हाका दिल्याय तांचे पासत मागतां. कित्याक तें तुजें. जें म्हजें तें सगलें तुजें आनी जें तुजें तें सगलें म्हजें. आनी तांचे वरवीं म्हाका मोहिमा मेळ्ळ्या आनी आतां हांव आनीक संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात आनी हांव तुजेशी येतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड भाव भयणीनो, रोलंड हेज हो अमेरिकेचो एक व्हड संगीतकार जावन गेलो. ग्रेट अमेरिकन म्युझिशियन. ताचे कॉन्सर्ट, ताचे कार्यक्रम, प्रोग्राम जंय जंय आसताले थंयसर जे कोण ताचो कार्यक्रम, ताचो कॉन्सर्ट पळोवंक येताले तांकां तो आपल्या संगीतांतल्यान वेगळ्याच वातावरणान कशें हाडटालो. He used to send thrills through his audience. Thousands upon thousands of people came to listen to him. हजारांचे हजार ताचो कार्यक्रम खंयसरूय आसा म्हळ्यार एकठांय येताले. कित्याक his wonderful music transported them to realms of ecstasy. हो लोक ताचे संगीत आयकता, ताचो कार्यक्रम आयकता तेन्ना सगळे विसरून कसो, देहभान विसरून कसो वयतालो. इतलो हो लोक ताच्या संगीतान, ताच्या कार्यक्रमान पिसो कसो जाल्लो. आनी हें ताका येस मेळटा तें पळोवन
कोणी तरी ताका विचारलें वॉट वॉज द सिक्रेट ऑफ हीज सक्सेस. तुमकां हो येस मेळटा ताचें येस कितें? आनी तेन्ना ताणें सांगलें, ताची उतरां जावन आसात, whenever I give a recital before proceeding to the stage, I go to a silent corner where with closed eyes I offer a brief prayer. O Lord, let Roland perish. Let thy name be glorified forever and evermore. Let my name perish, but these songs bring many closer to thee, O Lord. हें ताचें मागणें. तो म्हणटा, म्हजो कार्यक्रम आसता तेन्ना हांव स्टेजीर वयच्या आदीं हांव एका कोनशाक आय गो टू अ सायलंट कॉर्नर आनी थंयसर म्हणटा एक दोळे बंद करून विथ क्लोज्ड आयज आय ऑफर अ ब्रीफ प्रेयर. एक ल्हान मागणें म्हणटा आपूण. ती मागणी जावन आसा, लेट ओ लॉर्ड लेट रोलंड पॅरीश. म्हळ्यार दोनया हांव ना जावन वचूं. रोलंड म्हळ्यार तो रोलंड हेज. लेट रोलंड पॅरीश. लेट दाय नेम बी ग्लोरिफायड. तुज्या नांवाक महिमा मेळों सदांकाल, फॉर एवर अँड एवर मोर. म्हजें नांव नाका. लेट माय नेम पॅरीश. म्हजें नांव ना जावन वचूं. बट हीं गायनां, हीं कांतारां हांव म्हणटा, ह्या कांतारां वरवीं सगल्यांक ते तुजेशी येवंक पावूं. लेट दीज सॉंग्स ब्रिंग मेनी क्लोजर टू दी, ओ लॉर्ड. हें ताचें मागणें. येदो व्हडलो संगीतकार आपलो मान कितें मेळटा तो आपणाक न्हय पूण दोनया देवाक ताका महिमा जावं म्हणटा. हजारांचे हजार ताचे कार्यक्रम पळोवंक येतात. तो खुशाल जावन आपली बडाय मारिना. तुज्या नांवाक महिमा मेळोवंक. म्हजें नांव लेट माय नेम पॅरीश म्हणटा. म्हजें नांवूच नाका. लेट रोलंड पॅरीश. हांवूच ना जावन वचूं पूण तूं तुज्या नांवाक महिमा. This has been the testimony of all the great ones who have appeared in the east and the west. ह्या भायल्या देशांनी हे व्हडले व्हडले जावं ते संगीतकार, जावं ते फिलोसॉफर, तांची ही जावन आसा गोवायकी. They work not for themselves. आपणा खातीर ते वावरनात. They work only to glorify the Lord. देवाक महिमा दिवंक ते वावुरले. जोहान शाबोस्त्यांबाक व्हडलो संगीतकार. तोय जेजूचें नांव घेवन आपलें संगीत बरयतालो आनी जेजूच्याच नांवांतल्यान तें सोंपयतालो. म्हाका महिमा न्हय, तुका सायबा. ही कितें जाणवाय दिल्याय, हो तुवें कितें गूण दिलाय, तो म्हजो न्हय, तो तुजो. हें ह्या जाणार मनशांनी ओळखून घेतली. आपल्या गुणां वरवीं आपणाक मान मेळटा तो पळोवन आपली बडाय ताणी मारली ना. हो मान देवाक ताणी दिलो. आयचीं दोनूय वाचपां आमकां असलीच खबर आमी आयकल्या दोनूय वाचपांतल्यान. जेजू आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां. जेजू म्हणटा, बापा वेळ पावलो तुका महिमा दिवंक. तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तुका महिमा दिवचो वेळ पावलो म्हळ्यार हांव आतां तुजेशी वचपाचो वेळ जालो. हांवें तुजें काम सगलें सोंपोवन दिल्लें. तातूंतल्यान हांवें महिमा जोडल्या. तुका, म्हाका न्हय. Jesus glorifies the Father in his life and mission. He is reporting to the Father that the work entrusted to him is done by fulfilling the mission of establishing his kingdom on earth. साहेबा,
तुवें म्हाका पाठयलोलो तुजें राज ह्या संवसारांत इस्थापूंक तें हांवें इस्थापलें तें पूर्ण केलां शार्ती पावयलां तुवें सांगलेली तितली हांवें कामां केल्यां तुज्या नांवाक आयज महिमा जावं He glorifies his father in his life and mission. पयरच्या दिसा जेजू दोबाज्यान स्वर्गार सोडून गेलो 40 दिसांनी ही परब आमी पाळल्या आयतारा दीस द फीस्ट ऑफ द एसेन्शन ऑफ आवर लॉर्ड आनी थंयसर जेजू स्वर्गार वयच्या आदी कितें सांगता पयरच्या दिसा आमी तें नियाळ्ळां just before his ascension he commanded his disciples to go into the whole world and proclaim the gospel. The one who believes and is baptized will be saved. भाग्यवंत मार्कूच्या शुभ वर्तमानांतलें तें वाचप 16वो हावेसवर 15वी आनी 16वी ओळ आमकां थंयसर मेळटा आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोचणींक बरी खबर पुरगटात जो सोत मानीत आनी बावतिजम घेयत तो सोडवण जोडटलो पूण जो सोत मानिना जायत तो खास्तीचें फर्मोण घेतलो ही आज्ञा आपल्या शिसांक जेजून स्वर्गार वयच्या आदी दिली आपलें काम शार्ती पावयलें आपल्या आपोसलांक तांणी तयार केलें आनी ह्याच मिसांवाचेर तांकां भागीदार केले आनी तांणी कितें केलें तें सेट आउट अबाउट दीस टास्क ऑफ टेकिंग द गुड न्यूज टू द एंड ऑफ द अर्थ जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत पवित्र आत्म्याची भरती घेतल्या उपरांत ते भायर सरून गेले संवसाराच्या शिमा पर्यंत सेंट पॉल हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां तो आपले he speaks about his mission and passion जेजू भाशेनूच तोय शेवटाच्या दिसांनी पावला तो म्हणटा आपूण जेरुसलेमाक आतां वयता आनी थंयसर म्हाका कितें रावता कश्ट त्रास मरण थंयसर आसा हें हांव जाणां दोरयपूण म्हजें हें काम बापान दिल्लें जेजू वरवीं हें हांव शार्ती पावयतलो सांत पावलो एके सुवातेर रावना सांत पावलो एके सुवातेर रावन शिकवण दिवपाक येवंक नासलो जायत्या वेगवेगळ्या गांवांनी भोंवला हेच्या पयल्या वाचपान तें आमी आयकलां मिलेत तावन पावलो एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक ताणें आपोवंक धाडले हांगा थंयसर थंय व्हडल्या व्हडल्या जाणार मनशांशीं लेगून ताणें वचून हो भावार्थ परगटलो ग्रीस देशांत एथेन्स हांगासर आथेनांत गेल्या बुधवारा दीस आमी आयकलां नियाळ्ळां पयल्या वाचपान आथेनांक पावलो ग्रीस देशांत तो पावलो आनी आमी जाणो ग्रीस देशांतले व्हडले व्हडले जाणार हे ग्रीस देशांत जल्मल्ले एरिस्टॉटल सोक्रेटीस प्लेटो प्लुटाक हे व्हडले व्हडले जाणार मनीस त्या असल्याच्या गांवांत भाग्यवंत पावलो वचून थंयसरूय ताणें भावार्थ परगटलो खंयसर ताणें फाटीं सरूंक ना आनी हें मिसांव जें कितें बापान दिल्लें तें ताणें चालूच दवरलें जेजू वरवीं ताका मेळ्ळेलें He has decided to go to Jerusalem because he is in total obedience to the Holy Spirit. He has given himself totally to the control of the Spirit. पवित्र आत्म्याचे भरतेन तो बोल्लोलो आनी पवित्र आत्मोच ताका एके भाशेन चलयतालो पवित्र आत्म्यान सुचयलें हे सुवातेर वयचो तुका अशें अशें घडटलें तो जाणा आसलो आपणाक त्रास आसात तरी पूण ह्या आपल्या मिसांवांतल्यान बापाक महिमा हाडूंक जाय हें तो ओळखून घेता ही इज एट द एंड ऑफ हीज मिशन ही सेज हीज लायफ इज नॉट एज प्रेशियस टू हिम एक्सेप्ट टू फिनिश द मिनिस्ट्री एंट्रस्टेड टू हिम
ही बागेवंत पावलूची आयच्या पयल्या वाचपान जावन आसात ताची उतरां. म्हाका पूण हांव ह्या म्हज्या जिवाची पर्वा करिना न्हय म्हूण ताका कसलेंच मोल दिना. बागेवंत पावलो म्हणटा आपणाक मोल न्हय, आपणाक मान मोहिमा न्हय, बापाक मोहिमा. जेजूच्या मिसांवांतल्यान जेजूचें मिसांव आपण्यान घेतलेलें शाडती पावयलें आनी पावोवंक वयच्या आदीं बापाक कश्टांतल्यान लेगून ताणें मोहिमा दिली. सांत पावलो म्हणटा I went into foreign lands risking my life, yet I did not shrink from declaring to the people the whole purpose of God. देवाची मोहिमा हांवें तुमचे मदें भोंवून राज परगटलां. रातां सगलीं नव्यान म्हजें तुमी तोंड पळोवचें नात म्हूण हांव बरें जाणा. बापाची सगली येवजण तुमकां हांवें उगडापी केल्या आनी ह्या फुडें तुमी आनीक म्हाका मेळची नात हेंय हांव जाणा. निमाणो आदिवस कसो. बगाड भावपणीनो, बागेवंत पावलून देवान दिल्लें आपणाक मिसांव शाडती पावयलें. आमकांय ह्या संवसारांत एक मिसांव आसा. We are born for God's purpose, to know Him, to love Him, to serve Him, and to be with Him forever. आमकांय हें मिसांव आसा तें म्हळ्यार देवाक पयले सुवातेर वळखूंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी ताचे बराबर सासणांक आमी आसूं. आनी हें करतलें हांव जाल्यार आमी आमच्यो येवजण्यो करूंक, आमच्यो येवजण्यो आमी इश्टापूंक जावचें ना. जायते फावट तें करता आमी, येट वी आर कॉन्स्टंटली मेकिंग आवर ओन प्लॅन्स फॉर आवर लायफ्स, किपींग गॉड आउट ऑफ द लूप. देवाक भायर घालून आमच्यो येवजण्यो आमी जायते फावट आमी थारायता. दीस प्लॅन्स गो ऑन एंड ऑन. इन ट्रूथ we live for our own goals, comforts and pleasures. We could be really busy but without a clear purpose. जेन्ना आमी आमच्यो येवजण्यो फुडें व्हरूंक, आमच्यो येवजण्यो थारावंक आमी सोदता तेन्ना आमी घडये बिजी कशे दिसत, आमी कामान बुडलेले कशे दिसत, पूण ताका एक दिशा वो एक उद्देश नासलोलो कसो जातलो. बागेवंत पावलून तें ओळखून घेतलें. हांव आयलां जाल्यार बापाची ओळख घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक. हांवें सेवा केल्या म्हणटा सांत पावलो पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. आनी सासणांक ताच्या सांगाता आसूं. ही जावन आसा ताच्या नांवाक जोडून घेवपाची मोहिमा. तातूंत सगल्यांक आमकां वांटो आसा. हांव एका गांवांत आसलोलो आनी थंयसर इगोर्जेचें काम चलतालें. काम पूर्ण जाल्लें आनी थंयसर जायत्यांची नांवां जाणी दुडू दिल्ले इगोर्जेच्या कामाक तांची नांवां फातरीचेर आसलीं. आनी एका मनशाचें नांव थंयसर मातशें चुकलेलें. ह्या नांवा खातीर ताणें व्हडलो बोबाव केलो. विगाराशीन येवन उजत करूंक लागलो, फादर म्हजें नांव हें सारकें फातरीचेर पडूंक ना, तें चेंज कर, तें नांव घालूंक जाय, हें अमकें नांव आसा म्हजें तें घालूंक ना, आनीक एक म्हाका नांव आसा तें घालूंक जाय. व्हडलो बोबाव आनी व्हडलो इश्यू ह्या मनशान केलो. ह्या मनशान दिले 10,000 आनी ह्या 10,000 लागून फातरीचेर नांव आनी तें नांव मातशें चुकलां देखून व्हडलो बोबाव. कोणाक मोहिमा? म्हाका मोहिमा. कोणाक मान? म्हाका मान मेळूंक जाय. तुका दुडू दिले कोणें? देवान. हें तो मनीस विसरलो.
आमकां जिवीत दिलां देवान, आमकां गूण दिल्यात देवान. रोलंड हेस व्हडलो संगीतकार हें ताणें ओळखून घेतली. लेट रोलंड पॅरीश, हांव सोंपून वचून. भाग्यवंत पावलोन तेंच केलें, हांव सोंपून वचूंक पूण मोशें बापान दिल्लें मिसांव फुडें वचूंक जाय. मोशें नांव न्हय, बापाचें नांव. आनी जेजूय तीच आमकां देख दिता. आमी ह्या संवसारांत आसा ते संवसाराचें नांव जोडपाक न्हय, संवसाराचो मान जोडपाक न्हय. अशें एक बरोवप एक म्हणणी आसा, लिव्हिंग टू क्रिएट एन अर्थली लेगसी इज अ शॉर्ट सायटेड गोल. बिल्ड एन इटर्नल लेगसी, फॉर दॅट यू आर क्रिएटेड. संवसाराचो मान, संवसाराचें व्हडपण जोडूंक तूं जियेलोय जाल्यार तुजें चिंतप मोटवें दोतरेचें जातलें. सासणाचें दायज जोडूंक आमकां रुचल्यात. लिव्हिंग टू क्रिएट एन अर्थली लेगसी इज अ शॉर्ट सायटेड गोल. बिल्ड एन इटर्नल लेगसी, फॉर दॅट यू आर क्रिएटेड. आमकां सगल्यांक संवसाराचें मान ओडवीक जोडपाक न्हय, पूण बापाक महिमा दिवपाक आमच्या कुरण्यांतल्यान, आमच्या जिवितांतल्यान आनी आमच्यो दिसा दिसपट्ट्यो ड्युटीज कितें आसात त्यो जावं त्यो. एक बापूय कसो, एक आवय कशी, एक पूत कसो, एक धूव कशी, घोव कसो, बायल कशी, आनी एक बरो क्रिस्तांव कसो. हातूंतल्यान आमी बरे भाशेन जियोवन आमकां नांव जोडपाक न्हय, आमकां मान जोडपाक न्हय, दुनिया देवाक मान जोडपाक. जायते फावट आमी जाबाब म्हणटा, आमकां आमच्या नांवाक न्हय पूण तुज्याच नांवांक जोडून घे महिमा देवाक आमी म्हणटा. मिसार जाबाब दिता तेन्ना आमच्या नांवाक न्हय पूण तुज्याच नांवाक जोडून घे महिमा. आमचें चिंतप, आमचें जियोप, आमचें मिसांव ह्या संवसारांत आमकां मान महिमा जोडूंक न्हय पूण दुनिया देवाक ताच्या नांवाक आनी ताच्या पुताकूच महिमा जोडून घेवंक आनी एका दिसा तांचो सांगात आमी जोडूंक पावूंक ह्या मिसांतल्यान मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूया. भेटूंच्या वेळार आमी गीत घेवया. C16 पेज नंबर 35. C16 पेज नंबर 35. परमेश्वरा ordana somestani betonci. परमेश्वरा ordana somestani betonci. Dupaco zoso pormo domdomi sota sorgar tespori amci dana isora tuje muga. Parmeshwara ordana somestani betuci. Parmeshwara ordana somestani betuci. म्हज्या बावडीन म्हजें तुमचें बलिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्विस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा तुका मानता तसलें जावं दी आमच्या मागण्याचें आनी बलिदानाचें समर्पण. भोक्तीपणी तुजी सेवा करून सर्गीच्या सुखाक आमी सगळीं पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसूं.
जेसुवे आसूं आमची काहळ जाऊ बहारूया आमी ती सर्वेस पोराताय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ताई जेजू ख्रिस्त आमच्या स्वामी वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो अशी ताणी केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Povit, povit, povit Dolobaraco sorbes porto povit, povit, povit Dolobaraco sorbes porto sorgani संसार बोल्या तुझ्या होय बाबा ओ स्वर्गे तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका स्वर्गे तुका बाबा करस न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोकवेचे आदी ताणी उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावडताचो गोट परगोटुया जेजू मेलो जेजू जिवून जाला जेजू मेलो जेजू जिवून जाला जेजू नव्या येतलो जेजू नव्या येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या कोंगडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर
आम्हा सोमेस्ताची दया कर म्हूण मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंतर दुतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आयच्या पयल्या वाचपान सांत पावलूची खबर आयकल्या. मिसांव दिल्ले शेवटाक ताणें पावयलां. निमाण्या दिसांनी कसो आसा. ही इज एट द एंड ऑफ हीज मिशन. थंयसर जेरुजाल्याक कोश्ट त्रास मरण आसा हें तो जाणा. तातूंतल्यान म्हणटा म्हजें मिसांव सोंपयलें हांव तुका महिमा दिता. आनी शिव वर्तमानानूय आमी आयकल्या जेजूची खबर. बापा वेळ पावलो तुका महिमा दिवचो तुजेशी येवचो. जेजूनय कोश्टा मरणांतल्यान जेजू देवाचें बापाचें मिसांव ताचें राज ह्या संवसारांत परगटपाचें शार्ती पावयली. आमी एका दिसा आमी आमचेंय मिसांव बरे भाशेन देवान दिल्ली ड्युटी आमचें कार्य बरे भाशेन सोंपोवन तातूंतल्यान एका दिसा सांत पावलो भाशेन जेजू भाशेन आमी म्हणूंक पावूंक बापा तुज्या नांवाक महिमा जावंक वेळ पावलो तुजेशी येवचो. असलीच आमची उद्गार जावंक हेंच राज आमी एका दिसा भोगूंक पावूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. बापान दिल्लें काम शार्ती पावयल्या उपरांत बापाक महिमा दिवंक पावलो तो देवाचो पूत वो. आमकांय ताचे मिसांवांत भागेली जावंक पयल्यान आमी ताचें मिसांव बरे भाशेन शार्ती पावोवंक आनी आमी बापाक महिमा दिवंक पयलीं सगळीं सुभागी. पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गवळ्या. बुकेन आमी मारता जेजू आमच्या ओंड्या. तुजेच फाटल्यान येता
आमच्या गवळ्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उद्या जिविताच्या उक्त्या मार्गान जेजू आमचे विश्वासता ओरोड्यातल्या सुख्या जाग्या जेजू आमचे उद्घाटिका तुझेच फाटल्या येता जेजू आमच्या गवळ्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या तुझेच फाटल्या येता जेजू आमच्या गवळ्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उंड्या स्वामी म्हणटा बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां शिकयलां तें सगोट तुमच्या मनांत धाडटलो सर्वेश्वराक जय प्रार्थोया प्रितीच्या बापा या संस्कारांत आमी जेजूचे मांस रगत घेतला ताणें आपल्या उगडासाकी संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फॉर्मायलां या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन जेजू भाशेन देवाच्याच नांवाक आमच्या वावरांतल्यान महिमा दिवंक आमी शिको क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मागणे भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांत आंतोन सांत आंतोन भोगता मोदी भोगता मोदें भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाडा आनी मोवाडा ह्या उलोवपांच्या उलोवपाच्या मोग आबासो गपासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुझ्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासो आनी सांवरण आसलेल्या सावरून आसलेल्या मोगा पासो मोगापासो जोपेल्या सोबे पेल्या सोबे तुवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणी तें देणी व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच कोणाच भोगताक भोगताक दिलें ना दिलें ना तुज्या उतराको तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री कोडो आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उचारूंक तें उतर तें उतर गोरचेवंतांची गोरचेवंतांची मागणी आयकूंक मागणी आयकूंक उपोद्र्यांक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासांची मागणी मागणी तुजें सोबें तुजें सोबें केन्नाच केन्नाच निर्फळ
निरफोड निरफोड जाली नात जालिनात. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत त्यो मेळो दुकान दुकान चडफडटेल्या सोबे पडटल्या सोबे तुझे काळीज तुझे काळीज चुरचुरताले चुरचुरताले दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत पर्यंत तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना असलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय कोनिश्टाय पळयोवन पळयोवन ताका तांकां आदार आदार दिल्या बगोर दिल्या बगोर तुज्यान तुज्यान रावनेचो आसली आसली. दिरावून दिरावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणी तुजे मागणी देवाताय देवाताय वोस वोस फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जाणा जावं जावं हांव दिमेर पडला दिमेर पडला. तुजे इमाजी तुजे मुखार इमाजी मुखार आनी सगळ्या सगळ्या विश्वासान विश्वासान म्हज्या काळजाच्या काळजाच्यान तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका सोड गरज सोड गरज. आमची गरज बागेव दांतुनी मुखार घालुया. हांव मागतां हांव मागतां ती वोस ती वोस म्हाका मेळूं म्हाका मेळूंक एके एके मिलाग्रीची पर्यंत मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली गरज जाल्यार पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो. कित्याक कित्याक ओडतलो न्हय ओडतलो न्हय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो मिलाग्रीचो धोनी धोनी जो ह्या संवसारांत जो ह्या संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो वडांतल्यो ओड ओड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे बोमवाळा बोमवाळा आनी मोगाळा भोगता मोगाळा भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दोयाळ सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांची चुरचुऱ्यांची जावन आसली जावन आसली. तर त्याच दोयाळपणान दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोस जालो दोस्तालो तुजे तुजे विंगेन खेळूं विंगेन खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो मोच्या मागण्या मागण्या फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी मोचें किरकोळ मोचें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या तुज्या उपकारांत रावतलीं रावतलीं. आमीन आमीन. आमचे बापा सुरंगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं सो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नमान बरें कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे टायेसा वस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यो ती मारी देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. आनी सात आंतोनीचे विनवणेचो पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Sant'Antoni Bogda, Sant'Antoni Bogda, Firgace Kulecia. Tuja grontar kelta, Balu Jesu raza. Tuja grontar kelta, Balu Jesu raza. Balu kelta munun, santan galidimi. Somron prarton
সমরণ প্রার্থন করি ভক্তা সান্তা তুমি সমরণ প্রার্থন করি সমরণ প্রার্থন করি ভক্তা সান্তা তুমি